नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. जम्मू काश्मीरांत काल पहलगामांत जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्यांत जायत्या पर्यटकांक मरण आयिल्ल्यान काश्मीर देगणांतल्या सुरक्षा कितलेशेच पटींनी वाडयल्या. मुस्लीम वर्ल्ड लीगाचे सरचिटणीस शेख अहमद बिन अब्दुल करीम अल इस्सा हांणी जेद्दांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे कडेन संपर्क साधलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी क्राउन प्रिन्स मोहम्मद बिन सलमान हांणी सहकार्याच्या पुराय वर्णपटाचेर नियाळ घेतलो. तातूंत उर्जा, संरक्षण, वेपार, गुंतवणूक, तंत्रगिन्यान, संस्कृताय आनी लोकांमदीं आदान प्रदान हांचो आस्पाव जाता. एक घटमूट आनी आत्मनिर्भर भारत उबारपाक राष्ट्राच्या तरणाट्यांक सक्रीय भागधारक जावपाचो उलो लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी मारला. आतां पुराय खबरो. जम्मू काश्मीरांत काल पहलगामांत जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्यांत जायत्या पर्यटकांक मरण आयिल्ल्यान काश्मीर देगणांतल्या सुरक्षा कितलेशेच पटींनी वाडयल्या. दक्षिण काश्मीरांतल्या अनंतनाग जिल्ल्यांतल्यान श्रीनगर सावन सुमार 85 किलोमीटर अंतराचेर हो हल्लो जालो. लष्करी केंद्रीय राखीव पुलीस दळ आनी जम्मू कठे पुलीस हांचे संयुक्त दळांची कारवाय ह्या वाठारांत चालू आसा. पहलगामांत हल्लो जाल्ल्या सुवातेर जावन 5 किलोमीटर त्रिज्यांत ही कारवाय वाडयल्या. हल्लेखोरांचो सोद घेवपा खातीर खाशेले दळ तंत्रीक गुप्तचर तैनात केल्यात. महामार्गाचेर आनी हेर वाठारांनी अतिरिक्त तपासणी केंद्रां स्थापन केल्यात आनी मुखेल प्रतिश्ठापनां आनी पर्यटन हॉस्पिटलां लागसार प्रतिक्रिया पंगड स्थापन केल्यात. उत्तर लष्करी लेफ्टनंट जनरल MV सुचेंद्र कुमार हांकां आयज श्रीनगरांतल्या थळाव्या फॉर्मेशन कमांडर देगणांतल्या सध्याच्या सुरक्षा परिस्थिती विशीं म्हायती दितले. श्रीनगर, गुलमार्ग आनी सोनामार्ग सारक्या हेर पर्यटन थळांनी कार्यावळी चड खर केल्यात. पर्यटक रावतात त्या ल्हान, मध्यम आनी व्हड हॉटेलां भोंवतणी सुरक्षा वाडयल्यात, जाका लागून कसलीच संभाव्य घडणूक घडची ना. वसंत ऋतूंतल्या प्रवासाच्या हंगामाच्या चडांत चड वेळार पर्यटकांचेर केल्ल्या हल्ल्याक लागून हुस्को निर्माण जाला. सोडवणूक करपाचे यत्न चालू आशिल्ल्यान मरण आयिल्ल्यांचो निमणो आंकडो तयार करपाचें काम सुरू आसा अशें सुरक्षा वरिश्ठ सुत्रांनी सांगलां. जम्मू कटे सरकारान श्रीनगर आनी अनंतनगांतल्या पर्यटकांक रातभर आपतकालीन मदत केंद्रां स्थापन केल्या. मुस्लीम वर्ल्ड लीगाचे सरचिटणीस शेख अहमद बिन अब्दुल करीम अल इस्सा हांणी जेद्दांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे कडेन संपर्क साधलो. जम्मू काश्मीरांतल्या भिरांकूळ आतंकवादी हल्ल्याचो तांणी खर निशेध केलो आनी निरपराधी जिवांचेर खोलायन दुख्ख उक्तायलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी जुलय 2023 वर्सा नवी दिल्लींत महासचिवा कडेन जाल्ले बसकेचो उगडास केलो. सहिष्णू मुल्यांचो प्रसार करपाक, संयमाचो प्रसार करपाक आनी समाजीक एकचार मुखार व्हरपाक मुस्लीम वर्ल्ड लीगाची भुमिकेची तांणी तोखणाय केली. आतंकवाद आनी हिंसाचार हाचे कडेन मुस्लीम वर्ल्ड लीग संघटनेची म्हत्वाची भुमिकेचे प्रधानमंत्र्यांनी तोखणाय केली. भारतांतले वसुधैव कुटुंबकम ह्या युगापूर्वी तत्वगिन्यानाचो उगडास करून प्रधानमंत्री मोदी हांणी भारत हो बहुसंस्कृतीक, बहुभाशीक, बहुवंशीक आनी बहुधर्मीय समाज म्हणून विविधतायेंतल्या एकचाराची परब मनयता अशें नदरेक हाडलें. भारताची अविश्वसनीय विविधताय हें एक मोलादीक बळगें आसून तें समाजाक आनी राजकारणाक आकार दिता अशें तांणी मुखार म्हणलें. एक घटमूट आनी आत्मनिर्भर भारत उबारपाक राष्ट्राच्या तरणाट्यांक सक्रीय भागधारक जावचो उलो लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी मारला. तांणी तरणाट्यांक राष्ट्र निर्मिती, नवनिर्माण आनी जागतीक फुडारपणांत सक्रीयपणान वांटो घेवंक आनी देशाच्या वाडींत योगदान दिवपाक उलो मारला. ते जालंधर लागसार लवली प्रोफेशनल युनिव्हर्सिटींत तांच्या वर्सुकी सांस्कृतीक महोत्सवांत आनी अभ्यास अनुदान पुरस्कारांत मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. तांणी विकसीत भारत 2047च्या कल्पनेत अर्थीक वाड, समाजीक वाड, संवसारीक फुडारपण आनी शाश्वतपण हांचो आस्पाव आसा अशें सांगलें. सगळ्या मळार उत्कृश्ट कामगिरी करपी तरणाटे लोकसंख्ये खातीर आयज भारताक संवसारीक पावंड्यार मान्यताय मेळटा असो उल्लेख तांणी केलो. संसदेचे वांगडी अशोक मित्तली ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. पहलगामांत पर्यटकांचेर जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्या उपरांत केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी श्रीनगरांत वरिश्ठ अधिकाऱ्यां कडेन उंचेल्या पावंड्यावेली नियाळ बसका घेतली. आयज घरमंत्री उपराज्यपाल मनोज सिन्हा वांगडा आतंकवादी हल्लो जाल्ल्या सुवातेर भेट दिवपाचे आसात.
तशेंच ते प्रत्यक्ष दर्शकांकडेन संवाद साधतले आनी जखमींचेर उपचार करतात त्या हॉस्पिटलांक भेट दितले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधीक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. परत एक फावट येवकार. जम्मू काश्मीरांतल्या पहलगाम हांगा जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सावदी अरेबियाची राज्य भेट सोडून 23 एप्रिलाक भारतांत परत आयले. प्रधानमंत्र्यांची भोंवडी उणी जाल्ली आसून लेगीत प्रधानमंत्र्यांच्या सावदी अरेबिया राज्याक केल्ले भेटीचे जायते मुखेल परिणाम जाले. दोन्ही फुडाऱ्यांनी सहकार्याच्या पुराय वर्णपटाचेर नियाळ घेतलो. तातूंत उर्जा, संरक्षण, वेपार, गुंतवणूक, तंत्रगिन्यान, संस्कृताय आनी लोकांमदीं आदान प्रदान हांचो आस्पाव जाता. भारत मध्य उदेंत युरोप अर्थीक मार्गाचेर प्रगती विशीं चर्चा जाली. दोन्ही वटांनी ह्या उपक्रमाचेर गती दिवपाची आपली कार्यक्षमताय आनी वचनबद्धताय दाखयली. द्विपक्षीय वावरांत अंतरिक्ष, भलायकी आनी एंटी डोपिंग ह्या मळार सयत 4 म्हत्वाच्या कबलाती जाल्यो. ह्या भेटीचो एक म्हत्वाचो परिणाम म्हळ्यार रणनीती भागीदारी मंडळाच्यो 2 समित्यां वयल्यान 4 समित्यांचो विस्तार जावन द्विपक्षीय संबंदांची खोलाय स्पश्ट जाली. गुंतवणूक करपा विशींच्या संयुक्त उच्च पांवड्यावेल्या कार्यदळान केल्ल्या प्रगतीचोय दोन्ही फुडाऱ्यांनी नियाळ घेतलो. सावदी अरेबिया भारतांतल्या उर्जा, पेट्रोकेमिकल, मुळावी बांदावळ, तंत्रगिन्यान आनी फिनटेक ह्या सारक्या विंगड विंगड क्षेत्रांनी गुंतवणूक करपाची इत्सा उक्तायल्या. तशेंच राज्यांत रावपी 27 लाख भारतीय प्रवासी लोकांक दिल्ल्या आदाराक लागून प्रधानमंत्री मोदी हांणी क्राउन प्रिन्स मोहम्मद बिन सलमान हांची तोखणाय केली. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पहलगामांत पर्यटकांचेर जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्याचो निशेध केला. राष्ट्रपती हांणी ही एक अमानवीय कृती आसा आनी हाचो निशेध करचो पडटलो अशें तांणी सांगलां. निरपराधी नागरिकांचेर हल्लो करप हें भयानक आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. तांणी कुटुंबांक दुख्ख उक्तायलें आनी जखमी बेगीन बरे जावचे अशी मागणी केली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी हिंसाचाराची कृत्यां भयानक आसात आनी आमचो खर निशेध आसा अशें तांणी म्हणलां. प्रधानमंत्री मोदी हांणी म्हणलें की ह्या कृती फाटल्यान आशिल्ल्यांक ख्यास्त भोगची पडटली आनी तांकां न्यायालयान व्हरतले. दुखेस्त मरण आयिल्ल्या लोकांचेर तांणी दुख्ख उक्तायलें आनी जखमीक बेगीन बरें जावचें अशें मागणी तांणी केली. बाधितांक शक्य तितली मजत मेळटली अशें आश्वासन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दिलें. जम्मू काश्मीराचे उपराज्यपाल मनोज सिन्हा आनी मुखेलमंत्री उमर अब्दुल्ला आनी हेर फुडाऱ्यांनी ह्या आतंकवादी हल्ल्याचो खर निशेध केला. केंद्रीय मंत्री आनी भाजपा अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा हांणी नरेंद्र मोदी सरकार आतंकवादाचेर शून्य सहिष्णुताय धोरण पाळटा आनी ह्या घृणास्पद कृत्यांक वांटो घेवपाक लोकांक सोडचे नात अशें आश्वासन तांणी दिलें. मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सांगलें की निरपराधी नागरिकांचेर हल्लो ही कायरपणाची आनी क्रूरपणाची गजाल आसा. मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी ह्या हल्ल्याचो निशेध करून मरण आयिल्ल्या लोकांच्या कुटुंबाचेर दुख्ख उक्तायलें. बिहाराचे मुखेलमंत्री नितीश कुमार, केंद्रीय मंत्री आनी चिराग पासवान, काँग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे, विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी, अस्तंत बंगालाच्यो मुखेलमंत्री ममता बॅनर्जी आनी समाजवादी पक्षाचे मुखेली अखिलेश यादव हांणी हे घडणुकेचो खर निशेध केला. आमचो सैम आनी पर्यावरण सांबाळपा खातीर गरजेचो आनी तातडीचो उपाय म्हणून महाराष्ट्राचे पर्यावरण मंत्री पंकजा मुंडे हांणी लोकांचो सहभाग घेवपाचो उलो मारला. संवसारीक धर्तरी दिसा निमतान मंगळारा जाल्ल्या पवई तळ्याच्या निवळसाण मोहिमेच्या अनावरण कार्यावळींत ते उलयताले. पवई तळ्याची नितळसाण केल्ल्यान 9 दिसांच्या राज्यव्यापी पर्यावरण संवर्धना मोहिमेक सुरवात जाल्या. IPL क्रिकेट सर्तींत काल रातीं जाल्ल्या खेळांत दिल्ली कॅपिटल्स पंगडान लखनौ सुपर जायंट्स पंगडाक 8 गड्यांनी हारयले. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. जम्मू काश्मीरांत काल पहलगामांत जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्यान जायत्या पर्यटकांक मरण आयिल्ल्यान काश्मीर देगणांतल्यान सुरक्षा कितलेशेच पटींनी वाडल्या. मुस्लीम वर्ल्ड लीगाचे सरचिटणीस शेख अहमद बिन अब्दुल करीम अल इस्सा हांणी जेद्दांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे कडेन संपर्क साधलो.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी क्राऊन प्रिन्स मोहम्मद बिन सलमान हांणी सहकार्याच्या पुराय वर्णपटाचेर नियाळ घेतलो. तातूंत उर्जा, संरक्षण, वेपार, गुंतवणूक, तंत्रगिन्यान, संस्कृताय आनी लोकां मदीं आदान प्रदान हांचो आस्पाव जाता. एक घटमूट आनी आत्मनिर्भर भारत उबारपाक राष्ट्राच्या तरणाट्यांक सक्रीय भागधारक जावपाचो उलो लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी मारला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.